सगळ्यांक माई मोगाचो नमस्कार. हांव अक्षय नाईक. खास तुमच्या भेटेक आयला. फेब्रुवारी महिन्यात म्हाळशेची जात्रा येता आणि त्या जात्रेच्या निमतान आमी सुंदर अशें एक म्हाळशेचेर गीत तुमच्या भेटेक घेवन येता, जाचें नांव जावन आसा आई म्हजे म्हाळशे. आणि हें गीत सुंदर तरेन बरयलां तें रंजिता रायकर नागवेकर हेणें. तशेंच हाजो DOP जो आसा, जें शूट जालां आनी जें शुटाच्या माध्यमांतल्यान हें गीत तुमच्या मुखार येतलें, तें युनिक एचिवर्स हांच्या माध्यमांतल्यान येवपाचें आसा. ह्या गिताचें संगीत म्हज्या स्टुडियोन म्हालसा रेकॉर्डिंग स्टुडियो हांगासर जाल्लें आसा. हांवें ताजें चाल लायिल्ली आसा. आनी आयज आमच्या भेटेक एक कुमारिकेच्या रुपांत आमी म्हणटात न्ही की म्हाळशेचीं कितलींशींच कुळां, कितलींशींच रुपां आसा. तातूंतलेंच कुमारिकेचें रूप म्हज्या कुशीक बशिल्लें आसा. ह्या बाईचोय ह्या गितांत एक व्हड मोलादीक वांटो आसा. ताचें नांव आमी ह्या गिताच्या माध्यमांतल्यान तुमचे मेरेन पावयतले. तेन्ना हें गीत तुमी पळोवपाक आतुरतेन वाट पळयात. आनी आमी सगळीं ही टीम ह्या गिताच्या माध्यमांतल्यान तुमच्या भेटेक येता म्हाळशेचो आशिर्वाद घेवन. तेन्ना म्हाळशेचो आनी तुमचो आशिर्वाद आमचेर आसचो. तशेंच म्हाळशेच्या कुळांतल्या सगळ्या लोकांक आनी जगभरांतल्या म्हाळशेच्या भक्तांक ह्या गिताच्या माध्यमांतल्यान आनी म्हाळशे आईच्या रुपाच्या माध्यमांतल्यान सगळ्यांक सूख, समाधान, आशिर्वाद, मोग मेळचो ही आस्त बाळगितां आनी आई म्हाळशेक नमन करतां. आनी परत एक फावट तुमचे कडेन मागतां की हें गीत मुजरत आयकात आनी आमकां अफाट मोग दियात. थँक्यू. देव बरें करूं.